जेन्ना मुद्दा मनशाको आमकां देवाचो मोग खऱ्यांनीच आमी अनुभव पावता आनी देव आमचो कितलो मोग करता तो आमी खरें समजोंक शकता तेन्नाच म्हणटा आमकां कसलीच गोत आनी हुस्के आसना वतें जाल्यार सगळ्या पासून तुमकां आमी देवाक आर्गां दिवंक पावता वाखाणणीत दिवंक पावता कित्याक देवा इतलो मोग आमचो आनी कोणूच करिना आमची खूद रोगताचीच आसा ती बाजून आमचो तितलो मोग करची ना वय की ना देव आमचो मोग करता ताका सगळी खबर आहा आमची एका एकाची. Did you say that I was teaching God how to have mercy? ते कशी म्हणटा एकट्यान आपुणूय देवाक सांगताली काकूट कशी करूंक जाय ती शिकयताली देवाक तांची काकूट करून आपूण शिकयताली मागीर We all did that. They're looking at me as if I am doing it. तेणी ताचे भशेन आमी जाल्या पण आतां सगळ्या पासून आमी देवाक वाखाणूंकूच जाय फकत श्रीणोक आनी ना श्रीणोक कांय उलोवंक ना कांय बाकी दवरूंक ना देवाक ह्या व्हडल्या देवाक थाळयो मारया त्या देवाक कितल्या टायम घेता काळजी घेता मोग करता हालेलुया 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 हालेलुया. Let's close our eyes before we go for life. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you for teaching us the truth. Lord, you are a God who is actively fighting against the pride that is in me. Because you don't want anything to separate me from you. Lord, today I realize every time I walk in pride, I disconnect myself from you. आयज हांव शिकल्यां म्हाका गमन आयला की जेन्ना हांव गर्व म्हजे भितर आसता तो गर्वान चलता तेन्ना हांव तुजे आनी म्हजे भितर संबंद तोडटा. When I walk in pride, I am walking in my own strength, depending and trusting my own knowledge, my own ability, my own experience. जेन्ना हांव गर्वान चलता तेन्ना तुका भायर घालता कसो म्हज्या जिवितांतलो आनी हांव म्हजें जिवीत हांवूच चलयता. Lord, just like Paul, when I'm weak, Lord, I depend on you. When I'm weak is the moment I'm strongest, because that is the time I completely rely on you. From today, I make this decision, no matter whether I'm successful, no matter whether I have money or I don't have money, I have position or not, but I choose to depend on you, to submit to your word, no matter what, and walk in humbleness. दुनियाची चिपरी हो भगवान पावलो उदारो जेन्ना वस्तोत तेन्ना शक्ती कोण तूं शक्ती दोनी आमची जेन्ना तूं आमचे बरी आसाय आमचे भितर आसाय तेन्ना आमी शक्ती कोण दोनी आमकां आनी कसलीच भिरांत ना आमी फकत तुजेरूच अवलंबून रावता दोनी तुजेरूच पातळून रावता दोनी. To be humble means it's a voluntary act. God cannot make anyone humble. It is one's own choice to voluntarily submit himself, his plan, his desire under God's plan. A person who is voluntarily making the choice to make himself humble, to depend on God, His word, no matter what he is going through. खालतीकाय म्हळ्यार खालतीकायेन चलप म्हळ्यार ते आमची आप खुशी हांव म्हजे खुशेन खालती जावंक तयार जाता हांव ती विचून काडटा खालतेपणान चलप फकत देवाचेर पातयेवन रावप देवान म्हज्या जिवितांत पळय कितें येवजण्यो मांडून दवरल्यात ताचे प्लान जे म्हज्या जिवितांत ताणें येवजण दवरल्यात ताचेर हांव अवलंबून आसा देवाचेर हांव अवलंबून रावता म्हाका देव फोर्स करिना खालतें जा म्हूण हांव म्हजे भशेन चड एकलें आमी खालतीक जाता. Thank you, Jesus, for the grace that you have given. Even though I don't deserve, you have given me this power, this ability to walk a supernatural life, to live a victorious life. We thank you, Lord. We praise you. We thank you for this day. We thank you for you're going to teach us more today in the afternoon. You are revealing us and you're speaking to us
हांव तुका दिता जिसूस थंय म्हाका आमकां एक उर्बेन भरलें आनी थंय आमकां दिसान दीस तो आमकां शिकयता सायदोनिया आनी आमी तुजेरूच अडमण रावन तुजेरूच पातयेवन तुजेरूच आनी आमी खाती जावन दोनिया आमकां तूं वयर वयर काडटलें म्हण दोनिया आनी आयज आमी परतून येतले आमी तेन्ना तूं आमकां आनीक शिकयतलें दोनिया कशें आमी जैत व्हरूंक शकता हें आमचें गळबा वयर दोनिया गळबा वयर आमी वयर जैत व्हरूंक शकता जाता तें आमकां तूं शिकयतलें म्हण तुका आर्गान पावलें. Praise the Lord. आमची थोडे